ज्याच्याकडे कार्ड ना त्याका नुस्तें विकूंक दिवप ना. तो ट्रेडिशनली कितलीशींच वर्सां विकता. मागीर तो ताका म्युन्सिपालिटीचो सोपो आसूनी किंवा पंचायतीचो सोपो आसूनी वो ताका घेवपाक. पण ताज्या भायर ज्याच्या कडेन कार्ड ना ताका नुस्तें विकूंक दिवप ना, मार्केटानूय दिवप ना आनी गांवांनूय भोंवून दिवप ना. एक तर गांवांत सुद्दां भोंवता आनी हे कार्ड कोणाक दिवप ताका कमीत कमी 15 वर्सां गोंयांत जाल्ली आसपाक जाय. म्हणजे तो गोंयचो नागरीक आसपाक जाय, गोंयचो रहिवासी आसपाक जाय. निदान मार्केटांत बसपाक तरी कंपल्सरी हे कार्ड जर दीत आमी. हांव आयक म्हाजे पयलीं मागीर तुजें सांग बाबी. त्या खातीर हे जर केलें जाल्यारूच तें उरतलें, नाजाल्यार जातलें कितें की कोणाचें कोणूय येवन बसपाक लागतलें. त्या खातीर तुमी अलर्ट जायात. भायलो जो कोण बसता आनी तुमी आपल्या जाग्यार तूं बस रे म्हणून म्हाका काय ना, म्हाका एक 500 रुपया दिल्या पुरो, हे बंद करा.